Like, subscribe, and get notified. हे जे पळय प्रकरण जे पळय आसा आसगांवचें तें मोठ्या प्रमाणात आतां आख्ख्या गोंयभर आनी आख्ख्या वर्ल्डाक हें जालां कळ्ळें तुका. पूण आमचो मुद्दो आशिल्लो की बाबा हें जें प्रकरण जें पळय जालां आनी म्युटेशन जालां संडे जें पळय जालां तें ताची चवकशी करपाक जाय म्हणून. कित्याक आज पर्यंत आमी पळयलें कळ्ळें हाजे पयलीं अशीं म्युटेशनां जालीं एका दिसाक, पूण परिकार टायमाचेर सुद्दां जाल्लीं, पूण ती बाबा संडे नाशिल्लीं, वर्किंग डे आशिल्लीं. पूण आतां आमी पळयतात की बाबा ही म्युटेशन जें पळय जाता एका दिसा जें पळय जाता संडे सुद्दां जातात. अरे आमी कुळ मुणकाराचे प्रश्न घेवन सरकारी दरबारां येयले, कलेक्टरा कडेन येयले, चीफ मिनिस्टरा कडेन गेले, सगळे कडेन आमी आमचो रेव्हेन्यू मिनिस्टरा कडेन सुद्दां आमी मागणें केल्लें की बाबा रे आमची कुळ मुणकाराची केसी जी आसा ती सॉल्व करात म्हणून. आनी तेन्ना ताणें आमकां आश्वासन दिल्लें की बाबा रे आमी आतां स्पेशल मामलेदार हाडटले, स्पेशल कितें काय म्हणल्यार हे संडे बसयतले, सॅटर्डे बसयतले, पूण आज पर्यंत आमच्यो केसी सॉल्व जायनात. हायकोर्टान निवाडो दिलो की बाबा रे कुळाच्यो ज्यो आसात केसी, मुणकाराच्यो केसी आसात त्यो कितें काय म्हणल्यार 6 म्हयने भितर तुमी करात, डेट दिनाकात. पूण आमी पळयता न्ही पुजा शर्माचें हें प्रकरण जें पळय आसा कळ्ळें तुका, तें संडे कितें काय म्हणल्यार एका दिसा म्युटेशन जालां. तर आमी म्हणटात की बाबा हाजी सखोल चवकशी एक रिटायर्ड जज जे पळय आसात तांची जावची. कारण हातूंत आमी पळयतात जरी समज म्हणटा सरकारान आपले हात फाबुडले की बाबा आपल्या ह्या हातूंत कसलोच प्रकरणाक हात ना, पूण म्युटेशनाचें सिद्ध जाता की बाबा ह्या लोकांनी कितें काय म्हणल्यार संडे म्युटेशन हातूंत गव्हर्मेंट आसा, मिनिस्ट्री आसा आनी जे कोण ऑफिसर्स आसात मामलेदार तांची सगळ्यांची चवकशी एक रिटायर्ड जजान करपाक जाय. जो आसगांवचो आगरवाडेकर कुटुंबाचो जो सब्जेक्ट आसा तो एकदम सिरियस सब्जेक्ट. ह्या सिरियस सब्जेक्टान सरकार आपली भुमिका एकदम न्यूट्रल दाखयता, कांयच ना म्हणून. आगरवाडेकर असो ज्या घराचो ओनर पिंटो असो किंवा जी घेवंक सोदताली मिस्टर शर्मा असो, हें सगळें जर पळयलें जाल्यार एक गोंयच्या राजकारणांतलें कटे कारस्थान आसा. हाका गोंयचो मिनिस्टरा सकट सगळे गट इनवॉल्व आसा. आमचो एकच विशय आसा, ताची भुमिका आगरवाडेकरान टर्न घेतली कोणी केली हाचेर आमकां उलोवपाचें ना. आमचो सब्जेक्ट गोवा कुळ मुखार संघर्श समिती डिमांड करता की संडे जे म्युटेशन जालें ऑफिशियल डेच्या भायर ते कशें जालें, कोणाच्या आशिर्वादान जालें, कोणाचो प्रेशर डिपार्टमेंटाचेर आसलो, कोण ह्या प्रकरणान इनवॉल्व आसले आनी कोणी हें म्युटेशन करपाक लायलें शर्माक मदत करच्या खातीर हाची ताबडतोब चवकशी जावपाची. आनी ती सुद्दां एक रिटायर्ड जजाच्या मार्फत अशी आमची रिक्वेस्ट आसा आनी ती करून ज्या प्रकरणान दोशी आसात ताचेर त्वरीत कारवाई करची अशी गोवा कुळ मुखार संघर्श समिती मागणी करता. Watch on Herald TV.